नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. लोकशाय वेवस्थेत जनताच सर्वश्रेष्ठ आसता. लोकशाय वेवस्थेचो फुडार लोकांच्या हातांत आसता. जनता आपल्या फुडाराचो स्वता निर्णय घेता आनी आपलो प्रतिनिधी निवडून हाडटात, अशें गोंयचे राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्ले हांणी म्हळां. मुखेल वेंचणूक अधिकारी कार्यालयान एनआयओ दोनापावला हांगा आयोजीत केल्ल्या 15व्या राष्ट्रीय मतदार दीस कार्यावळींत ते उलयताले. स्वताचें संविधान तयार करपा वांगडाच लोकशाय संसदीय वेवस्था अंमलांत हाडली आनी भारत सार्वभौम आनी लोकशाय राष्ट्र जालें. ते उपरांत देशान खुबश्यो वेंचणुको येसस्वी केल्यो. आयज भारत संवसारांतली व्हड लोकशाय वेवस्था आसा अशें तांणी सांगलें. वेंचणूक प्रक्रियेंत नागरिकांचो आस्पाव वाडोवपा खातीर भारतीय वेंचणूक आयोगाचे यत्न आसता. नागरिकांचे मतदान हक्क आनी वेंचणूक प्रक्रिये विशीं जागृताय करपा खातीर आयोगा वतीन खुबश्यो कार्यावळी आयोजीत करतात. वेंचणूक प्रक्रियेंतलो नागरिकांचो आस्पाव आनी संबंदीत यंत्रणांच्या यत्नांक लागून आयज आमची लोकशाय घटमूट जाल्या अशें राज्यपालांनी हे वेळार सांगलें. मुखेल सचीव डॉ. व्ही. कांदवेलू हांणी आपल्या उलोवपांत मुक्त आनी न्याय वातावरणांत वेंचणूक प्रक्रिया पुराय करपा खातीर वेंचणूक आयोगा कडल्यान जावपी यत्नांची तोखणाय केली. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी डॉ. स्नेहा गिते, सहाय्यक जिल्लोधिकारी पल्लवी मिश्रा, राज्य वेंचणूक आयुक्त दौलत हवालदार, उपजिल्लोधिकारी मयंक जारी, DRDA प्रकल्प संचालक दिपाली नाईक आनी हेर अधिकारी हे वेळार हाजीर आशिल्ले. गोंय विद्यापीठाचे कुलसचीव म्हूण डॉ. सुंदर नारायण धुरी हांची नेमणूक केल्या. ह्या पदाची पुराय प्रक्रिया जाल्या उपरांत राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्ले हांणी डॉ. धुरींच्या नांवाक पसंती दिल्ली. काल ताची अधिकृतपणान घोशणा केल्या. डॉ. धुरी हे 70चे पूत जावन आसा. कुलसचीव पदा वयल्यान आपणाक मुक्त करचे अशी मागणी प्राध्यापक V.S. नाडकर्णी हांणी गोंय विद्यापीठा कडेन केल्ली. पूण नव्या कुलसचिवाची नेमणूक जाय मेरेन तांकां तें पद सांबाळपाक सांगलें. ह्या पदाची जायरात विद्यापीठान 15 नोव्हेंबर 2024 दिल्ली. 16 डिसेंबर 2024 मेरेन अर्ज मागयल्ले. जायत्या जाणांनी अर्ज केल्ले. छाननी प्रक्रियेंतल्यान आयिल्ल्या नांवांतल्यान डॉ. धुरी हांची निवड केली. कुलगुरू हरिलाल मेनन हांच्या फुडारपणा खाला आशिल्ले समितीन ही निवड केल्या. कुलपती ह्या नात्यान राज्यपालांनूय तांकां मान्यताय दिली. ह्या पदाची मुजत सुरवेक 5 वर्सां खातीर आसता. तातूंत वाड जावपाची शक्यताय आसा. राष्ट्रीय नाटक शाळा NST आपलो मुखेल आंतरराष्ट्रीय नाट्य महोत्सव भारत रंग महोत्सव गोंयांत 29 जानेवारी 2025 ते 1 फेब्रुवारी 2025 मेरेन घडोवन हाडटा. नामनेचे अभिनेते आनी NSTचे आदले विद्यार्थी राजपाल यादव ह्या वर्साचे रंगदूत आसतले. 29 जानेवारी 2025 दिसा सांजेच्या 6 वरांचेर मास्टर दिनानाथ मंगेशकर कला मंदिर कला अकादमी पणजी हांगा जावपी उक्तावण सुवाळ्यात गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे आसतले. गोंयच्या कला आनी संस्कृती खात्याच्या सहकार्यान गोंयांतल्या 4 दिसांच्या महोत्सवात कला अकादमींत 4 नाटकां सादर जातलीं. तातूंत गिरीश कर्नाड हांचें नागमंडल नाटक हे उक्तावणाचें नाटक आसतलें. उच्च शिक्षण संचालनालया वतीन घडोवन हाडिल्ल्या विज्ञानधारा 2025 ह्या कार्यावळी खाला राज्यांतल्या साबार शाळांनी व्याख्यानमाळा सुरू जाल्या. माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक विद्यार्थ्यांक विज्ञान विशया कडेन आकर्शीत करपाच्या हेतान ही व्याख्यान कार्यावळ दर वर्सा आयोजीत करतात. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणा प्रमाण भौशकीय शिक्षणाचो विस्तार करपाची मोख पुराय करपाक ही व्याख्यानमाळ उपेगी थारता. राज्यभरांतल्या माध्यमीक शाळांनी विज्ञान विशयाक 95 सत्रां जातलीं अशी माहिती उच्च शिक्षण संचालनालयाच्या विज्ञानधारा 2025 आयोजन समितीन दिल्या. भारताच्या स्वातंत्र्या खातीर जांणी आपल्या जिणेचो त्याग केलो तांच्या उगडासाक 30 जानेवारीक सकाळीं 10:40 पणजेच्या आझाद मैदाना वयल्या हुतात्मा स्मारकाचेर पुष्पांजली ओंपतले. राज्यपाल श्री P.S. श्रीधरन पिल्ले, मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, विधानसभेचे सभापती रमेश तवडकर आनी हेर मानेस्त हुतात्मा स्मारकाचेर पुष्पचक्र दवरून हुतात्म्यांक आर्गां ओंपतले. घर खात्यान सगळ्या स्वातंत्र्य सैनिकांक आनी नागरिकांक कार्यावळीक हाजीर रावपाची विनंती केल्या. गोंयचे राज्यपाल P.S. श्रीधरन पिल्ले हांणी ज्येश्ठ स्वातंत्र्य सैनीक लिबिया लोबो सरदेसाय हांच्या पणजेंतल्या घरा भेट दिवन तांकां पद्मश्री पुरस्कार फावो जाल्ल्या बद्दल तांचें अभिनंदन केलें. गोंयच्या मुक्ती चळवळींत सहभागी जावपाचें धाडस केल्ले खातीर राज्यपालांनी सरदेसाय हांची तोखणाय केली. कठीण प्रसंगाक तोंड दिवन सरदेसाय हांणी गोंय मुक्ती खातीर योगदान दिलें अशें राज्यपालांनी म्हळें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.